मिझोरामाच्या आयझोलान मंगळारा रेमाल चक्रीवादळान प्रताप दाखयलो। या चक्रीवादळाक लागून पडलेल्या उटंगराच्या पावसाक लागून जायते कडेन पालसणां कोसळ्ळी। सुमार 15 जाणांचे बळी गेल्यात। आयझोलाच्या भायल्या वाठारांत फातराच्यो खणी कोसळून बळी गेल्ल्या मदीं 11 जाणांचो आस्पाव आसा। मिझोरामाच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्ले म्हायती प्रमाण सकाळी 11:15 वरां मेरेन बळींचो आंकडो 15 आसलो। खणी आनी पालसणां कोसळिल्ले सुवातेंतल्यान 11 कुडी मेळ्ळ्यात, जाल्यार आनीक 2 कुडी दुसरे सुवातेर मेळ्ळ्या। तिसरी कूड अशेच मातयेपोनच मेळ्ळ्या। सध्या सुरू आशिल्ल्या वायट हवामानाक लागून उजो पालोवपाच्या यत्नांक आडमेळी आयल्यात। अजून लोक मातयेच्या राशी पोना सापडल्यात। देखून बळीचो आंकडो आनीक वाडूं येतात असो भंय अधिकाऱ्यांनी उक्तायला। हे परिस्थितीक जाप दितना राज्य सरकारान गरजेच्यो सेवा सोडल्यार सगळ्यो शाळा, बँको, आर्थीक संस्था, भौशीक मळावेले उपक्रम आनी सरकारी कार्यालयां बंद दवरपाचो आदेश दिला। खाजगी मळावेल्या कार्यालयांनी जाता तितले घरांतल्यान काम करचें असो सल्लो दिला। उटंगराचो पावस आनी भूस्खलनाक लागून रस्त्याचो संपर्क तुटला। आसामाच्या हाफलॉंग आनी सिलचर हांचे मदल्या रस्त्याचो एक भाग व्हांवून गेल्ल्यान हो वाठार राज्याच्या हेर वाठारां पसून पयसावला। आता दुबळे जाल्ल्या रेमाल चक्रीवादळाक लागून ईशान्येकडल्या आसाम, मेघालय, मिझोराम या राज्यांनी व्हडा प्रमाणात नासाडी जाल्या। भारतीय हवामान खात्यान मिझोरामाच्या दक्षिणेकडल्या जिल्ह्यां खातीर रेड अलर्ट आनी उत्तर जिल्ह्यां खातीर ऑरेंज अलर्ट दितना चक्रीवादळाचो आनीक परिणाम जावपाची शिटकावणी दिल्या। गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी संगीता ओली।